सो आम्ही एक डिसिजन घेयला PWD मिनिस्टराकूय आमी सांगला दुसरे पार्टी हेन्सफोर्थ जेन्ना असले मोठे प्रोजेक्टांचे अलायनमेंट फायनलायज जाता तेन्ना वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाकूय कॉन्फिडन्सान दवरचे इन ऑर्डर टू रिस्टोर और मेंटेन आवर नॅचरल रिसोर्सीस और आवर आमचे दायज म्हळ्यार जाता कित्याक गोवा इज फूल ऑफ वॉटर बॉडीज फूल ऑफ रिवर्स फूल ऑफ क्रॉस ड्रेनेज ते पासत ते डिस्ट्रॉय जायना जावपा पासत फुडाराक आतां हेजेर आमकां कळटा कितले लोकांचे एप्रिहेन्शन कितले सरपंच तेजे आशिल्ले चिचिलाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीतले सो हें सगळें डिस्कशन करतरी फायनली आमी डिसायड केला की टू गो टू द सायट ऑफ दीस प्रोजेक्ट टू टेक ए व्यू ऑन द स्पॉट आनी जॉयंट इन्स्पेक्शन तेणें डायरेक्शन दिलां आमच्या PWD मिनिस्टरान फॉर अ जॉयंट इन्स्पेक्शन आनी तेन्नाच आमकां कळटलें आमचें खूंय प्लॅनिंग चुकलां आनी हाव वी कॅन इम्प्रूव. वेस्टर्न बायपासाचें काम चल्लां त्या वाठारांत पावसांत बुट्टी मारता. परिस्थिती नियंत्रणात हाडूंक उदक न्हिस्तुपाक मोठी वाट करपाचें थारलां. मिटिंगेक PWD मंत्री दीपक पावसकार, WRD मंत्री फिलीप नेरी आनी बाणावलेचो आमदार चर्चिलूय आशिल्लो. साळ न्हंयेच्या डिसिल्टिंगाकूय खंय रोखडीच सुरवात जातली. थंय कलवट जी आसुल्ली ती तेंच्या मागणेनुसार 3x3 आसुल्ली ती 6x3 आसा. आतां काय करतले आमी तेजो जो प्लॅन आसा तोय थोडे दिसां भितर परतून तेंकां दाखोवनूच तें कन्स्ट्रक्शन जातलें. साळ रिवर जी आसा आनी पावसाक थंय वेस्टर्न बायपास कन्स्ट्रक्ट जातरीच थंय फ्लड येवपा जायना म्हणून ती साळ रिवर डिसिल्ट करपाचें काम थोडेच म्हयन्यांनी स्टार्ट जातलें. We have tendered. The tendering process will be completed in due course of time and म्हाका सुद्दां बिफोर कोड ऑफ कंडक्ट तरी आमकां दिवपा मेळटा जाल्यार ट्राय करता बट डेफिनेटली वी कांट टेक डिसिल्टिंग इन द मान्सून आमकां एक सीजन मेळटा सो आय होप गव्हर्मेंट हॅज गिवन प्रायोरिटी and we are working under the direction of NGT also as regards to Riversal. National Green Tribunal ji amka direction to take up this dredging of Riversal. But I wish and I am confident that it will be completed before onset of monsoon 2020. PWD mission 5.3 accept केला. एक कडेन दवरलो 2 पॉयंट कलवट 2.3 थिंगा 3.5 केला 2 कडेन. तरी आसतना आज आमगेले थिंगा बाणाले पंचायतान तेमी सांगलां की आनीकूय थोडे कलवट आनी घालपा जाता जाल्यार आनी मातशें आडोवपा जाता कर म्हूण आनी तेजेर आतां कितें केलां आमगे WRD मिनिस्टर फिलीप नेरीन आनीक PWD मिनिस्टरान सांगलां की आनीक एक मिटींग दोगांयनी ते दोगांय कॉम्बायन जावन आनी एक मिटींग ते कलेक्टरान घेतले आनी तेजो सारकें मॅप दाखयलें आमकां कितें कोताय कितें कोताय तें आनी ते म्हणटा मागीर तें सगळें जाग्यार पडलें. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस.